Hello everyone, welcome back to the channel. केशा हाय तुम्ही सगळीं आणि कॉम्प्लिमेंट्स ऑफ द सीजन तुमगे क्रिसमस केस गेलो आणि क्रिसमस केस वयत तुमगेलो आणि आयज न्हू 26 डिसेंबर काल हांवें व्हिडिओ काडूंक ना कित्याक मिसा सोयली ब्रेकफास्ट केलो मागीर कॉल बी करून जालो न्हू कॉल कोत जाल्यार मातशें चड वगत वयत न्हू उलयताय बी म्हण मागीर चड वगत जालो मागीर कुकिंगा टायम जालो तेका लागून म्हण हांवें व्हिडिओ काडूंक ना सो तेका लागून आयज काडटलें हांवें 26 डिसेंबर आणि आयज न्हू बॉक्सिंग डे न्हू आनी जायते स्टोरान न्हू सेल पडा तेका लागून मेळटलें ना सेल पडो हा 50% डिस्काउंट तेका लागून हांव वचोन येता बरें हा दिसल जाल्यार हांव घेतलें ना जाल्यार घेवपा ना हांव मातशें बोगले पडा 15 मिनिट्सा वाट आहा तेका लागून बरें जाता बोगले आहा न्हू पोत वचा दिसता कितें बरें न्यू येत न्हू आनी आयज सेल पडो हा न्हू सगळें मिक्स आसतलें तेका लागून हांव चोयता तें बरें दिसलें न्हू मातशें सवाय आहा न्हू जाल्यार तेदोन घेतलें सो तेका लागून पयलीं हांव वचोन येता थिंगसोन ब्रेड हाफ कूक आता बेक करून घातले आणि हे भाशेन येताय आणि जायत भाशेन येताय सायज प्रमाणे लांबे येताय स्क्वेअरान बसो येताय सो हे आमकां लायक जाताय चडशे आमी हे हाडटाय हे बरें कडक जाताय तेका लागून आमी हे घेताय आता हे बेक करून काशना हुणे न्हू पयलीं मातशें उदो लायता हेका आणि म्हाका कमेंट्स येयलोले एअर फ्रायर कितकोन स्टार्ट कोताय काय एअर फ्रायर आतां स्टार्ट माता स्टार्ट माल म्हणटरी एश कोन स्क्रीन येता ऑन करपा जाय आतां हांव न्हू ब्रेड घाता बेक करपाक आतां बंद केलें म्हणटरी हे भाशेन स्क्रीन येता स्क्रीन येयली म्हणटरी रोखडी वयता पोतून स्टार्ट मारपा जाय आनी तुज्या न्हू जायत भाशे आहा हिंगा सिलेक्ट करूंक जाता फिश करपा आहा चिकन आहा ब्रेड आहा केक आहा प्रॉन्स आहा चिप्स बी करपा आहा स्टीम दिवपा आहा सो आतां हांव स्टार्ट माता आतां हो घेता हिंगा ब्रेडा घेयला हिंग कितू दाखयला डिग्री 180 डिग्री दाखयला आणि 20 मिनिट्स दाखयला सो 20 मिनिट्स नाका न्हू तुज्यान लेस करूंक जाता टायमींग आहा अशें करून लेस करूंक जाता कळ्ळें 180 डिग्री आहा तो पसून लेस करूंक जाता आतां 160 दवरता मातशें स्लो कूक कोता स्लो कूक केल्यार मातशें भितरल्यान सो कूक जाता न्हू तुवें फास्ट दवरल मुकाय ना तो न्हू वयल्यान न्हू तुगे कूक जायन येतलो सो म्हाका भितरसून जाय म्हणटरी हांवें 160 दवरला सारको लो टेम्परेचर आनी 16 मिनिट्स पसून दवरता हेज्या उण वयता तो आतां हांव स्टार्ट माता आतां तुका ब्रेड चोवपा जाय जाल जाल्यार न्हू हें ओपन करपा जाय चोवपाचें जालो ना न्हू पोतून आयको प्रेस करपाचें आयको स्टार्ट जाता ब्रेड न्हू मातशें कडक जाला हांवें चड कडक केलें ना आनी बेश्टो हात जाल्यार आनी चड कोतालो हांवें केलो ना सो इतलो पुरो म्हाका हिंगा आतां हांव न्हू स्मूदी कोता हिंगा हांव यूज कोता बनाना ओट्स आनी स्वीटनस न्हू हांव डेट्स यूज कोता आनी डेट्स घायल्यार न्हू मातशें स्वीटनस येता न्हू तुमकां जाय ते भाशेन तुमच्यान यूज करपा जाता आनी हांव न्हू गरम दूद यूज कोतालें कित्याक विंटरा न्हू सो विंटरा म्हणटरी हांव गरम यूज कोता दूद
ब्रेड हांवें बेक केलो न्हू तेका मोद हांव कट कोता आनी सॉसेजीस हांवें उकोवन दवरलीं हांव ती घातोलें. म्हगेलो यम्मी ब्रेकफास्ट आतां हांव ब्रेकफास्ट कोतां. हिंगा हांवें जायतें सामान हाडलां सो आतां हांव तें एम्प्टी जार बी आहाय न्हू ती मातशें हांव फील कोन्न काडटोलें. हें ऑर्गेनिक जिंजर हांवें कॉस्कोन घेयलोलें 1 kg पॅकेट आनी आमगे गोंय कितकोन मेळटा बारकेटें जिंजर मेळटा आनी तें बरें स्ट्रोंग आसत न्हू ते भाशेनूय हें बरें स्ट्रोंग आहा. आनी हें न्हू हांवें हितून क्वॉलिटी फुडां कितें घेयलोलें मोटें आहा न्हू तेका बारीकूय आसत तेंकोडे हांवें मोटें घेयलोलें तितू स्ट्रोंग आसना म्हळ्यार. आनी हें न्हू तितू फ्लेवर येयना चायें बी घाल न्हू थोडें तरी घाल न्हू चायेंकू तितू येयना आनी हें थोडें तरी घाल चायें जाल्यार स्ट्रोंग जाता च्या सारकी जिंजराची. सो तेका लागून हांवें हें पॅकेट हाडलें. आतां हांवें कितें कोतां हें ज्यूस काडटो. हें जिंजर हांव भायल्यान दोता कांय जावपा वचना.
हिंग जिंजर न्हू हांव क्लीन कोतां वॉश कोतोलें आनी स्लायस मारतोलें कित्याक तें ओलो न्हू थोडें हालो चोय तें मोटें जिंजर तें यूज कोतां. हिंगा हांव न्हू ग्रायंडरा जार घेयला आनी हांवें जिंजर कट केलो न्हू तें घायलां हांवें आनी इल्लेंशें उदक घातलें आनी हांव ग्रायंड कोतोलें. चड वगत ग्रायंड केलें जाल्यार ती पेस्ट जायन वयतली जिंजराची. मातशें वगत हांव ग्रायंड कोतोलें. मागीर हांव चाण घेतोलें आनी चाण हिंगान हांव घोडयतोलें आनी मागीर हांव न्हू केसलो कंटेनर घेतोलें. हिंगा हांव ग्लासा कंटेनर घेता आनी तो रोस हांव न्हू जिंजराचो तो ग्लास कंटेनरा घालन हांव फ्रिजीन घातोलें. आनी केन्ना जाय जाल्यार सकाळीं च्या बी कोता जाल्यार बरें जाता. जाय दिसा केन्ना उदक पिता तकली जोड जाली तेदो हांव यूज कोतां इल्लेंशें हानी घालन. हिंगा हांवें जिंजर यूज केलो न्हू आनी तें पिळो चोय तें जिंजर तें भायर मारपाना तें बी हांव कंटेनरा घातलें. सकाळीं च्या कोता नाल्यार जाय दिसा उदक पिता जाल्यार पसून बरें आपट न्हू. आनी जिंजरा उदक न्हू रोस काळो आहा तो चड दीस ना 3 दीस पसून लास्ट वता. हिंगा आतां सगळे भाशेन हांवें मीठ काडलां. व्हायट सॉल्ट जावं पिंक सॉल्ट वेजिटेबल सिजनींग तें आतां हांव न्हू जार फील कोतोलें सगळीं जारां कित्याक मातशें एमटी बी जालें वोद आनी सारकें एमटी जालो आहा. आनी हांव मेतलेना गेलो न्हू आनी हांवें कितें गेलें तें हांवें तुमकां दाखोवंकू ना दाखोयना सो केस जातोलें. सो आज हांव तुमकां दाखयता हांवें कितें गेलें तें. हांवें एक टॉप घेयल्लें हे भाशेन आनी बरी आहा क्वॉलिटी मो हांवें घेयलां आनी सवाय आसलोलें. तेज रेट न्हू 11 पावंड तेजे आनी 550 पडलें हेका. हें तें दुसरें न्हू हांवें टी शर्ट घेयलां आनी एक कितू पळय जाणटू एक्चुली रेट आहा तेजी 12 पावंड आनी 6 पावंडा तेका ऑफर घायला तोरुसान आनी ऑफरा पडलें म्हाका 3 पावंडा पडलें. कलर बरो आहा आनी बरें दिसोल मो हांवें घेयला. मातशें लुजू आहा न्हू आनी लूज मातशें बरें दिसताय न्हू चोय भाशेन. आनी हांवें एक पॅन्ट घेयला क्युबनाकू कलर बरो दिसोला असलें आहा तेका पॅन्ट ब्लॅकान कितें आहाय तेका पॅन्ट आनी एक ग्रेइश कितें आहा. सो हे कलर बरो दिसोल मो हो घेयला हांवें.
हेंय बी डिस्कावंटाचे ओदोद न्हू डिस्कावंटाचे आहा ओदोद न्हू डिस्कावंटाचे ना चोयन घेवपा पडटा आनी तुवें बेस्ट टायम गेले न्हू जाल्यार डिस्कावंट नाहलोले ती रेट आख्खी फूल माताय ती 50% डिस्कावंट म्हळ्यार सगल्याचेरू आसना सो थोडे थोडे वस्तूंचे आहा चोयन घेवपा पडटा एशें कोन्न लेबल आसूंक जाय हे भाशेन रेडान जाल्यार तेदो ओके आनी एक पानू तेंगे बरोयलो बी आसता तेंको इंचारूंक पडटा होरें डिस्कावंटाचें काय म्हूण तेदो ओके घेवपाक आनी एक न्हू 12 पावंडा हें पॅन्ट हें आनी हें पोळा न्हू 6 पावंडान हाफ रेटीन हें मगे इतलें शॉपिंग हो व्हिडिओ हिंगा सावन काबार कोता नेक्स्ट व्हिडिओ बेगीन मेळटलें बाय टेक केअर एंड लॉट्स ऑफ लव